बाबा ह्याच दिसांनी तुमचं एक स्टेटमेंट आम्ही पळयला फाटल्या दिसांनी की पेडणेचो आमदार धमक्यो दिता म्हणून एक्झॅक्टली कितें एक्झॅक्टली तुमच्या स्टेटमेंट. आता कितें जाणा मरे पळय, हांव पेडणे येता म्हटल्यार सगळे आबूज जाले जे कॅन्डिडेट रावपाक सोदतात आनी आसात ते. हां एक तरेचो भंय दिसला काय म्हाका कांय कळना. तितून आमदारूय हा म्हणटा तो. आमदार आसाच, ओके. आमदारय सगळो निर्वत जाल्लो आहा हां आनी भिला म्हणून तो असले धमक्यो दिता न्ही. पण दिल्या ताणें परत. ऑफकोर्स ताका विचारपाचें तुवें, तूं एज ए रिपोर्टर तुवें ताका विचारपाचें अशें दिल्या काय म्हणून. ना म्हणून दिलें ताणें, मागीर हांव सांगता कोणाक दिलें तें. पण म्हाका एक पंचायती भितर म्हाका आपयलोलो एज ए गेस्ट म्हणून, कळ्ळें तुका. टडाक करून तेंच्यांनी फोन करून आपयलो की बाबू तुका तो आपयल्यार तो रागार जाता. तुका सांगलें? हय म्हाका सांगलें. आनी तेज्या खातीर हांवें म्हणलें तुमचे भितर आनी केस्तांव नाका थंय, हांव जाल्यार मागीर येतलो. आतां येना. आतां येना, कळ्ळें तुका. आनी हांवें तो कॅन्सल केलो, प्रोग्राम कॅन्सल करपाक लागलो तेंच्यांनी. म्हणजे लोकांची कितें आहा, लोकांची आपुलकी, प्रेम आनी लोकांची अपेक्षा म्हाजे कडल्यान. ह्या लोकांनी अशी धमकी दिवन म्हाका येवपाचो बंद करीत आनी तांकां सांगीत तशें जायना लोकशाही भितर. हे ताका कळना दिसता म्हाका आमदाराक. आनी तूं धमकेक भिता? हां तूं धमकेक भिता? हांव धमकेक भिना, पण ते कित्याक म्हणून तांकां लोकांक त्रास करपाचो. हांव कोणाक भिता? हांव कोणाकच भिना. पण लोकांक त्रास जावपा नाका. थंय तांकां तो धमकी दिता की आपूण कांयच करता. अरे केला कितें तुवें तें तरी सांग मरे, कळ्ळें तुका. अशे रितीन तांणी एक कडेन केलें. तरी पासून लोक म्हाका आपयता, थंय वयता. कालचे म्हाका टोर्नामेंटा आपयलो ओपनिंगाक. काल फायनल व्हडल्या प्रमाणात जाली. कितलोसो लोक सारको ग्राउंडभर. थंय ऑर्गनायज तेंच्यांनी ऑर्गनायज केलो, म्हाका चीफ गेस्ट म्हणून आपयलो. सो बाबू भोंवंक लागलो तर आतां. ऑफकोर्स भाव लागलो म्हणजे लोकांची आपुलकी, लोकांचो प्रेम आनी लोकांकडल्यान अपेक्षा म्हाजे कडेन. पण फाटली आतां न्ही 2 वर्सां म्हणत जाल्यार 6 म्हयने काड जाल्यार 1.5 वर्स उरला म्हणल्यार जाता कित्याक मागीर फुल्ली इलेक्शनाची हालचाल. सो पूण सद्याक तुमी म्हणटा आमी आसात पेडणेंत, पूण टिकेटीचें तर तुजें कांय ना. हांव 4 इलेक्शन केली हांवें केन्नाच टिकेटीचे हांवें केन्नाच कोणा कडेन उलोवना. पण हे फाटी कितें आसलेलें म्हागेलें, हे फाटी हांव बीजेपी म्हणून मुखार सरतलो. म्हाका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर केलो कोणें पुणून सांगना. हांव केन्ना बैमान कोणाचें जावंक ना आनी केन्नाच हांवें कोणाचें गव्हर्मेंट उडोवना. हांव म्हाजो मतदारसंघ आनी म्हाजें आनी म्हाका ज्यो पोर्टफोलियो दितात ताका न्याय हें करीत हांव मुखार सरला. 4 इलेक्शनां हांव जिखलो. 5 इलेक्शनाक म्हाका ताणें काम कर म्हणलें पण तिकेट दिवना. म्हाका मडगांव धाडलो. सर्वे रिपोर्ट बरी ना म्हणून सांगली. आतां सर्वे रिपोर्ट मडगांव बरी आसलेली जो म्हाका मडगांव दिली सीट तेणें तें. पण हांवें तेजेर कांयच एक शब्द उलोवना. हांव तेणें एक्सेप्ट केलो कारण म्हाका बंड आनी कितले फाटी म्हूण करपाचें अशें म्हाका दिसपाक लागलें, कळ्ळें तुका. आनी हांवें तेंच्यांनी सांगलें तशें हांव रावलो. बीजेपी बरोबर हांव आसा आनी आतां बीजेपी बरोबर आहा, कळ्ळें तुका. पण जें मतदारसंघान लुकसाण जालें थंय म्हाका खंय तरी लागता किंवा कारण ह्या लोकांनी म्हाका मुखार हाडलो. ह्या लोकां खातीर हांवें काम केलें. मतदारसंघान सगळी कामां हांवें केली आनी प्रोजेक्ट हाडल्यात ते हांवेंच हाडल्यात. पण एअरपोर्टा वयल्यान लोकांक सारको न्याय मेळूना म्हाज्या मतदारसंघात. आयुष हॉस्पिटलाची सारको न्याय मेळूना म्हाज्या मतदारसंघात, कळ्ळें तुका. आनी तें फुडें व्हरपाक लोकांक आतां अपेक्षा म्हाजे कडल्यान. सो ते हांव फुडें व्हरतलो आनी हांव रावतलोच. पूण रावतलो कोणाचेर इंडिपेंडंट रावचो पडना तुका कित्याक सद्याक बीजेपीचो आमदार आसा तेंका तुमी पत्ते रावतलेच म्हणटा. पूण कित्याचेर रावतले ते कळना कोणाचेर. तेणें रावन ताका कोणें ना म्हटलां. आतां तो राजन कोरगांवकर काल तो म्हाजेर स्टेटमेंट करता एकटोच व्हिडिओ काडटा आनी तो कितें म्हणटा, बाबून आयुष हॉस्पिटल हाडलें, बाबून उदक लायट रस्ते सगळें दिलें म्हणतो. आपूण ताका हें करूं शकना आसूं शकना. पण तेणें जें आयुष हॉस्पिटल हाडलां, आयुष हॉस्पिटल हाडलें, एअरपोर्ट हाडलो, लोकांक नोकरी न्ही. हें म्हाका क्वेश्चन विचारपाचो का आल्लेकराक विचारपा ताणें तो विचार न्ही. आल्लेकराक ह्या लोकां खातीर कितें असेंब्लीन तो उलयलो आनी कितें लोकां खातीर न्याय दिलो तुमी तो काडटात म्हाका. म्हणजे दोगूय भिल्यात. राजनूय भिला म्हणटा. दोगूय भिल्यात. दोगूय कितें म्हणटात तें खबर ना. बाबू जाणटो जालो म्हणटात ते. बाबून हांगा कोणाक उबो करपाचो आपूण रावचो न्ही. जाणटो जालो म्हणल्यार आमच्यान कायद्यान बसता. हे कितें उलयता. अरे तुमी बरें काम करा, तुमी या मरे निवडून, तुमकां कोणें ना म्हटलं.
हांव जेन्ना म्हाका सुद्दां लोक आपयतात न्ही तेन्ना हांव म्हणटा त्या आमदाराकय आपय म्हणून म्हाका कसली भिरांत ना आनी लोकांक बरें दिसता थंय लोक वोट करतले आनी त्या लोकांनी म्हाका 4 फावटी निवडून हाडलो हांव त्या लोकांक देव मानता सारखे कारण तेंच्यांनी त्या भाशेन म्हाका सपोर्ट दिलो म्हणून हांव डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत पावलो. बाबू टायम एंड अगेन तुम्ही म्हटलेले आसा हांव बसता बरें आहा तुम्ही बसता सगळे आसा तिकेट खंयची घेतलो अजून तूं तेंच उलयता नो बिकॉज फायनली तुम्ही बीजेपीन आसा दोगूय बीजेपी एकूच तिकेट मेळोंक शकता ना तेंच म्हण तुका लास्ट मिनिट पर्यंत रावतलो हांव आनी मागीर ना जाल्यार मागीर हांव म्हाजें डिसिजन घेतलो हें हांवें ठरयल्लें हा कारण कित्याक सांग पळयात तो मतदारसंघाक समज फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार थंय पावर जाय हा पावर जाय जाल्यार खंय तरी आमकां पार्टी धरपाक पडटलीच कितें तरी करपाक पडटलेंच आनी फुडें येवपाक पडटलें नाजाल्यार अपक्षांत वचपाक पडटलें पण हांव कितें म्हणटा की हांव जो पर्यंत बीजेपी आहा बीजेपी बरोबर आसतलो कारण प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर बरें काम करता आनी ताका म्हाजो फूल सपोर्ट आहा कळ्ळें आनी आमी रावल्या तेच्या उतरा प्रमाणे कळ्ळें सो पळया बीजेपी आतां कितें करतली म्हाजे बद्दल कितें विचार आहा जेन्ना तुम्ही म्हणटा सीएम बरें काम करता तेजे बरोबर तुजो तेका सपोर्ट आसा पूण तुम्ही त्याच्या आमदाराच्या जे अगेन्स्ट उलयता न्हू टायम एंड अगेन तो आमदार तेजे पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट आसा न्हू बीजेपीचो न्हू आमदार हांव अगेन्स्ट कितें उलयता ना थिंगा लोक तुमकां आपयता तेणें कांय करूंक ना तेणें सांगचें बा म्हणून तेणें सांगचें कितें केलां जाल्यार तेणें आनी कितें केलां जाल्यार लोक म्हाका कितें आपयता बरें तेणें केला तेणें लोक तुका कित्याक आपयता कित्याक कारण दिसता तुका तेणें कांय करूंक ना म्हणून लोक म्हाका आपयता म्हणजे लोकांक म्हाजे कडल्यान अपेक्षा आहा तेच्या कडच्यान ना तें म्हाका खबर ना तें ताका विचारपाचें तुका कित्याक आपयनात काय म्हणून बाबू कित्याक आपयता आनी तूं कित्याक स्टॉप करता तें ताका विचारपाचें तुमी पण हांव कितें म्हणटा म्हाका जो आपयता म्हाजें काम लोकांनी पळयलां जो मतदारसंघात कांय डेव्हलप जावना थंय हांवें डेव्हलप केलो लोकांच्या बरोबर पूण ह्याच सांगता प्रोग्राम करीत आसा खूब व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता कितें फायदो खंयचो प्रोजेक्ट लोक ना म्हणटा तूं प्रोजेक्ट खंयचो आहा तो एक सांग मरे प्रोजेक्ट म्हणून ताका सरकाराचो सपोर्ट जावन जें काम आहा पळय जें हांवें केलां ताका परत तो फुडें व्हरता आनी काय ना तो आमदार न्हू ताका सरकाराचो सपोर्ट आसता न्हू सरकाराचो सपोर्ट जावन तो कितें सरकारान सपोर्ट केला आनी खंयचो प्रोजेक्ट केला तो सांगचो तेणें जशें हांवें केलां आतां पळय हांवें पंचायती भितर एक पंचायतीन 2-2 ब्रिज बांदले कनेक्टिंग रोड सगळे कडेन केले हॉट मिक्स म्हणटा दारगळ केन्ना पळोवंक ना तो हॉट मिक्स रस्ते केले दारगळ म्हणटा हॉट मिक्स रस्ते जावं नासलेले केन्नाच म्हाका म्हणटाले बाबू हॉट मिक्स रस्ते कशें करतलो काय म्हणटाले पण हांवें करून दाखयले उदक लायट रस्ते सगळे बाबतींत तूं सगळें दिला म्हणटा पूण हिंगा तूं एक सांग आमदार इज अ पार्ट ऑफ अ गव्हर्मेंट ज्या पार्टीचो तूं आमदार आहा त्या पार्टीचो तूं लिडरूय आसा तूं मेंबरूय आसा आनी तूं एका सायडीच्यान सीएमाक म्हणटा एप्रिशिएट करता तो काम करता सगळें करता त्याच गव्हर्मेंटाचो तो आमदार आसा सो ह्या हितून तूं तोखणाय करता वो तूं तेजें वायट सांगता आमदाराचें लोक सांगतात कितें लोक सांगता तूं कितें तुका कितें दिसता अरे म्हाका दिसता कारण ताणें इनजस्टीस केल्या त्या मतदारसंघाचेर केल्या म्हणटा केले कारण एक क्वेश्चन केन्ना ताचो येवना असेंब्लीक ताका की सपोर्ट बाबा एअरपोर्टाचे बाबा आमचे जे हे आसात पळय भरती जावपाक आसलेली एअरपोर्टाचो जो एडव्हान्टेज मेळपाक त्याचे बद्दल ताणें आवाज कितें उठयलो असेंब्लीत कितें उलयलो काय ना आयुष हॉस्पिटला बद्दल कितें उलयलो आमकां जेन्ना नोकरी मेळना आनी कितें मेळना तेजेर आवाज कितें हाडला प्रोजेक्ट कित्या खातीर ताका सपोर्ट मेळना आसतलो न्हू सपोर्ट मेळना आसतलो तुमचो म्हाजो सपोर्ट कित्याक तुमचो म्हणजे सरकाराचो ते आतां म्हाका तेणें सांगपाचें लोकांक तरी बाबा आपल्या सरकार सपोर्ट करना नाल्यार सरकारा बरोबर आपूण ना म्हूण तरी सांगपा नाका कित्याक तो कितले इनिशिएटीव करता न्हू थिंगा थोडे लोक सांगता ताणें केल्या म्हणून केला जाल्यार दाखोवन दी न्ही तेणें ते सांग मरे कितें केलां तें कोण ना म्हणटा बाबू आजगांवकर जो असेंब्लीन आवाज करतालो पळय आमी हर एक टायम आमचे मतदारसंघाचे उलयताले कळ्ळें तुका आनी मतदारसंघान थोडी बी इनजस्टीस करपाची ताकद नसलेली गव्हर्मेंटाक आमी ते करून हाडटाले आनी ते हांवें दाखोवन दिला लोकांक ती अपेक्षा लोक म्हणटा आज लॉस जाले आमी बाबू ना आनी पण म्हाका उलोवपाक मेळना कारण हो आमदार आहा थंय तो आमदार आमी तूं रावता ओके रावता म्हाका उलोवपाक मेळना तूं केन्ना उलयतालो तर बीजेपीचो आनी तूं बीजेपीचे तो जेन्ना भायर सरता तेन्ना हांव मुखार सरतलो न्ही सो तूं ताका भायर सर म्हणटा हांव भायर सर म्हणना ते लोक करताले कितें आहा ते थंयचे लोक पळयताले पण म्हाजें कितें म्हणणें आहा की लोकांक कडल्यान लोकांक म्हाजो प्रेम आनी आपुलकी आहा आनी लोकांक म्हाजे कडल्यान अपेक्षा सो हे अपेक्षा ही आपुलकी वा प्रेमा खातीर बाबू कितेंय करपाक तयार आसा पेडणे आसा 100% कारण तेंच्यांनी म्हाका वयर काडला
पेडणेकरांनी खातीर हांव डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत पावलो हें हांव विसरूच शकना त्या लोकां खातीर आनी तेंच्यांनी म्हाका तें दिलां. पण टायम येना की तुम्ही म्हटलेलें आसा तुमी पेडणे बसतले आपूण पेडणे आसा सगळें बरें सारकें आसा पूण अजूनय तुम्ही म्हणटा पळय थंय आपूण लास्ट देगून रावतलो टिकेटी खातीर नाजाल्यार इंडिपेंडंट. हय ना इंडिपेंडंट हांव तुका अजून सांगना पण तेन्ना ठरयतलो हांव कितें तें. हा डिसिजन फाल्यां समज तुका टिकेट मेळना हांवें डिसायड. हांव ठरयतलो आनी 4 इलेक्शन हांव खंयच्या पार्टीन म्हाका निवडून हाडून पार्टीक हांवें सपोर्ट केला हें तूं जाणा जावन जा कळ्ळें तुका. जेन्ना हांव काँग्रेसीन आसतना लास्ट 4थ्या टर्माक काँग्रेसीन हांव निवडून येतालो पण काँग्रेसीन हांव रावूना कारण काँग्रेस गव्हर्नमेंट करना म्हणून म्हाका कळटालें गव्हर्नमेंट जायच पूण ना. सदांच उडक्यो मारता ते लोक सजमता मागीर. रायट तूं आतां हो प्रश्न उलयलो पळय हो सारको एक्झॅक्ट सारको बरो प्रश्न. हांव जेन्ना त्या मतदारसंघान गेलो पळय त्या मतदारसंघान 99 भितर तो मतदारसंघ कसो आसलेलो हो पयलो विचार कर आनी त्या मतदारसंघात कोणे लुकसाण केलें ह्या पार्टीनी लुकसाण केलें. याद पार्टीन तुवें न्हू हो म्हाजो आरोप हा सारको. त्या मतदारसंघात 35 वर्सां एमजी म्हणून निवडून येताले. एमजी लोक एमजी शिव दिसलो की मत मारताले कामाचेर न्ही आनी ते हांवें पळयलें थंय. लोकांक रस्ते ना लायट ना एज्युकेशन ना इतलो बसी ना स्कूल बस ना कांय ना झिरो. लोक सारखे तरसताले केन्ना उदक येतलें. सो एमजीन पयली वाट लायली म्हणटा ती. वाटलेली एमजीन तेंची मतं घेतली पण डेव्हलप करूना. तेन्ना हांवें ठरयलें पार्टी म्हणून मुखार वचपाचें ना लोकांक घेवन मुखार वचपाचें पावर घेवपाची काम करून दाखोवपाचें आनी तें काम हांवें करून दाखयलें. ते लोक जाणात ते पळयतात. अरे एक पंचायतीन 2 ब्रिज केन्ना जातात ते करून दाखयलेलें. कनेक्टिंग रोड सगळे लोक 10-15 किलोमीटर चलत वयताले. बश्यो थंय येयनासलेले रस्ते बरे ना म्हणून इस्कॉलान लोक पावयनासलेले. सो पेडणे फाटी एमजीन येयली. एमजी आनी हे पळयताले कोण ही बीजेपी आनी काँग्रेस ते दोळे उघडे करून पळयताले पार्ट्यो पण काम करनासलेले. हांव त्या पार्टी म्हळ्यार हांव सारको क्रॉस पण एकच आता लास्ट म्हणते बीजेपी हांव रावलो कित्याक की बीजेपीन म्हाका तेको दिलो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत येलो ते हांव विसरूंक शकना. जे कोणी म्हाका हेल्प केलें ते विसरूंक शकना पण खंयच्या गव्हर्नमेंटाचे हांवें केन्ना धोको करूना. हांवें पावर घेतल्यार काम करपाक पण ना तेंच्यांनी सांगचें बाबू पावर घेतल्यान कामूच करूना म्हणून. तूं म्हणटा पळय केन्ना आपल्या कोणाक धोको दिवंक ना बाबडान ते पार्टीक धोको दिवंक ना तुवें हे पार्टीन ते पार्टीन हे पार्टीन म्हणून. पार्टीक हांव आमदार म्हणून पार्टीक मेळ्ळो न्ही पार्टी म्हणून हांव आमदार मेळना. हांव आमदार जालो म्हाज्या कामा बद्दल आनी पार्टीक मेळ्ळो. सिंबॉलाचेर तुका लोकांनी वोट मारला न्हू. बाबू आसगांवकाराचो सिंबॉल म्हणून तो सिंबॉल न्हू. बाबू आसगांवकारान हो सिंबॉल घेतलो. अरे तूं म्हाका सांग काँग्रेसान हांव येतालो लास्ट 4थ्या इलेक्शनाक हांव एमजीन गेलो. एमजीक हांवें सांगलें ढवळीकराक तोंडार की ढवळीकराक सांगलें की तुजे भितर हांव येता एमजी भितर पण तुवें म्हाका मंत्रीपद दिवपाक जाय. आला हांव येता नाल ना सांग तें दितलो कारण तुका मेळ्ळ्यार म्हाका मेळपा जाय नाल हो जायत आनी म्हाका सोडीत म्हणून. वॉर्निंग सारकें वॉर्निंग सारकी वॉर्निंग दिली तेका म्हणजे अशें सांगलें तेका आनी तोय तुका दिलो. तेणें पयलीं कांय म्हाका सांगूना मागीर 2 दिसांनी म्हाका फोन केलो तेणें की आमी तुका मंत्री दितात. तोय तुका दिलो. काय तेका म्हाका हांव सांगूंक शकना पण तो आपूण जाल्यार तुका मंत्रीपद आपूण दितलो म्हणजे गव्हर्नमेंट जाल्यार. तेन्ना हांव एमजीन गेलो. लोक सगळे तुका कितें रान धरून तो सगळो राणीन धरून तो सगळे म्हाजे कडेन आयले बाबू तूं कित्याक काँग्रेस सोडटा काय म्हणून तूं येता मरे सारको दाखयता मरे. ना म्हणलें म्हाका गव्हर्नमेंट जावपा जाय म्हाका काम करपा जाय मतदारसंघात आनी ताका लागून मंत्री जावपा जाय आनी मंत्री जावपा जाय. नाजाल्यार मंत्री जायना कांय जायना. मंत्री जाल्या उपरांत लोकांचो फायदो करून दाखोवपा जाय. आज हांवें कमी से कम 1000 वयर थंय नोकरी दिल्या फुकट नोकरी म्हणटी हो बाबू आसगांवकर दिवपी. फ्री इंजिनियर दर ग्रामसेवक दर सेक्रेटरी दर एलडीसी दर पुलीस दर टीचर दर कितलेशे स्पोर्ट्सान कितलेशे भुरगे तुगे फिक्स जायनासतना उरलेले हांव करपी. सो पेडणे डेव्हलपमेंट जाला फकत बाबूक लागून आनी कोणेंच करूंक ना. सांगचें कोणें आनी लोकां खातीर लोकां खातीर. लोकांनी म्हाका सांगलें हें कर केलें.
पण अजूनही तुमकां पत्ता जाता की एक सिंबॉल नासतना बाबू जिखोंक शकता थिंगा तें कळटलें मागीर त्या टायमाक इतलो कॉन्फिडंट इतलो म्हाका कॉन्फिडन्स लोकांचो कॉन्फिडन्स आसा पूण लोकांक देखून एक सिंबॉल जाय न्हू बाबा ह्या हेजेर तो आसतो इंडिपेंडेंट तुका फाल्यां आलमार आनी तो कितें मेळटलो. झाडू बा मेळोंक शकता तो मेळटलो सिंबॉल कितें आहा तो पण आमी पयले प्रिफरन्स म्हणटे हांव बीजेपी कडेन गद्दार जावं ना बीजेपी कडेन प्रमाणीक रावूं पण आता तू उलयता तेन्ना तूं गद्दारपणा करना बीजेपी कडेन ना अजून ना आमदार आसा न्हू तेंचो अरे तो आसून दी पण बट यू आर टॉकिंग अगेन्स्ट अ पार्टी न्हू सो ती गद्दारपणा न्हू अरे ह्या लोकांक हांव रस्त्यार उडयतलो त्या लोकांबरोबर म्हाका रावपाक जाय न्ही कारण त्या लोकांनी म्हाका वयर काडला पार्टीन म्हाका वयर काडूं ना लोकांच्या सपोर्टाच्या हांव वयर सरला आनी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत जाला नाजाल्यार हे लोक नाजाल्यार तो खंय म्हाका मान दिताले कोण आनी बीजेपीक हांव रेडीमेड मेळ्ळा म्हणून हांवें बीजेपीन म्हाका जो तेंको दिला ते हांव विसरूंक शकना त्या लोकांक सो तू केन्ना थंय रावतलो इलेक्शन डिक्लेअर जाताच डिसायड करतलो बाबा फाल्यां टिकेट ना तू मागीर कितें आहा पळय तुजें पावल घेतलो प्रिफरन्स आमी प्रामाणीक रावल्या बीजेपी बरोबर बीजेपीन आमचें लक्ष दिवपाचें सारकें कोण तुजेर? काम करता म्हाजेच न्ही ताणें कोण काम करता तेजेर लक्ष दिवपाचें हां कळ्ळें तुका ताका दिसता मनीस तेजेर दुसरें उलोवपाचें ना तेंच्यांनी तेन्ना कितें सांगलें म्हाका टिकेट दिन तेन्ना म्हाका सर्वे रिपोर्ट बरो ना म्हणलें खंय पेडण्याचो मडगांवचो बरो आसलेलो मडगांव कित्याक दिलो म्हाका मडगांव तेंच्यांनी एकच काम सांगलें म्हाका तेन्ना दिगंबरा ब्लॉक कर म्हणून करून दाखयलो न्ही पूण तो जिखलो न्हू तो जिखू पण ब्लॉक केलो न्ही दुसऱ्या मतदारसंघात वचपाक न्ही म्हणून हां खंय पावलो दुसरे कडेन भिवपाक तेणें हांगाच रावलो म्हणतो पण आयज तुमचोच पार्टीचो लिडर न्हू तो एमएलए जालो न्हू तो बीजेपी आतां कितें जालें दर्या जाल्या समुद्र जाला कितले जाण येवपाक शकतात कळ्ळें तुका तेजेर हांव म्हाजें तेजेर वचपाचें काय ना आनी डॉक्टर आमचो प्रमोद सावंत बरें काम करता फुडें आमचो सारको आसतलो ताका सपोर्ट सगळे येवंक शकता आसतलें कित्याक बीजेपी बरें काम करता म्हणून आतां तें लोकांचेर अवलंबून आहा पण म्हाका सध्या तरी ताजो रिपोर्ट म्हाका बरो दिसपाक लागलो ओके आनी दुसरें म्हणटा पळय तें फाल्यां ते लोकांक कितें सांगलां जेन्ना लोकांक धमक्यो बी येता म्हणटा पळय तेन्ना पेडणेन लोकांनी म्हाका तेंच रिक्वेस्ट केलो म्हाका बाबू अशें अशें तो म्हणटा कितें की बाबूक आपयलो फंक्शनाक आपूण काम करचो ना हें करचो ना तें करचो ना अशी धमकी दिवपाक लागला हांवें म्हणलें म्हाज्या खातीर तुमच्या गांवांत असली झगडी जावपा नाका आनी बरें वायट जावपा नाका कळ्ळें तुका हांवूच येनासतना रावता मागीर पळया सुसेगाद 26 पळया म्हणलें पूण ते लोकांक सगळ्यांक सांगलां आपूण आहा म्हणून. पण हांव आहाच कळ्ळें तुका आनी त्रास जायना थंय येतलो म्हणलें आतां काल म्हाका ते टोर्नामेंटा आपयलो पंचायत सगळी धारगळची तो म्हणटा आमी कोणाक कांय भिना म्हणटे तिका त्रास जावना कांय जावना लोक कितलो भरपूर लोक हजारांनी लोक कालचे रात्री टोर्नामेंट जालो ताजे कळ्ळें ओके